म्हज्या दोळ्यांनी सारखे दिसना आले तेन्ना आमी दोळ्यांच्या दोतोराकडे गेली. म्हजेर नजर दवरपाक नेहमी प्रमाणे म्हजी मिसेसय म्हाज्या वांगडा आशिल्ली. ती लेडी डॉक्टर आशिल्ली. तिने म्हजे दोनूय दोळे चेक केले आनी म्हणपाक लागली की दोनूय दोळ्यांनी तुमच्या कॅटरेक्ट जाला. त्या एका दोळ्याचें ऑपरेशन आमी आतां करुया, दुसऱ्या दोळ्याक तसो बरो आसा, तेजें ऑपरेशन जाय जाल्यार मागीर ठरोवया. पण म्हजी मिसेस म्हणूंक लागली नाका, वांगडाच ताच्या दोनूय दोळ्याचें ऑपरेशन करुया म्हणजे ताका क्लियर दिसूनी. पण डॉक्टर म्हणूंक लागली तशें नाका, एका दोळ्याचें पयलीं ऑपरेशन करुया. एका दोळ्याचें म्हजें ऑपरेशन केलें, म्हाका घरा धाडलो. 3 दिसांनी हांव परत दोतोरा कडेन गेलो. ती डॉक्टर म्हणूंक लागली तुमी म्हज्या समोर बसा, तुमचे जे गॉगल लायला ते काडा, हळू दोळे उगडा आनी म्हज्या कडेन पळयात. हांवें गॉगल काडले, हळू दोळे उगडले आनी डॉक्टरनी कडेन पळयले. डॉक्टरीन म्हाका विचारलें आतां कशें दिसता. तुमकां खरें सांगता, हांव एडवोकेट जरी आसलो, एक कोर्टान सोडल्यार हांव आयुश्यान केन्नाच फकाणां उलयना. त्या डॉक्टरनी कडेन हांवें पळयलें आनी म्हज्या फाटल्यान म्हजी मिसेस उबी आसा हें हांव विसरलो आनी तिका खरें सांगलें, डॉक्टर तुमी खूब बरी दिसता, ब्युटिफूल. तें आयकून डॉक्टरीन आपली नजर अशी सकयल घेतली. तिचे अशे केस एक बटा दोळ्यार येताली ती अशी फाटी काडली आनी म्हाका म्हणूंक लागली दुसऱ्या दोळ्याच्या ऑपरेशना खातीर आमी केन्ना डेट फिक्स करुया. तें आयकून म्हजी मिसेस व्हडल्यान हाडटली, पुरो एक ऑपरेशन जालां तें पुरो, एका दोळ्यान ऑपरेशन करून हाका इतकें दिसता आनी दोनूय दोळ्याचें ऑपरेशन करीत जाल्यार हेका कितें दिसतलें हें देवच जाणा. तुमी ताका डेट बी दिवपाचे भानगडीन पडूं नाका. आतां हांव कितें करूं, कोणाचें आयकूं, म्हज्या मिसेसीचें काय त्या डॉक्टरनीचें? तुमकां कितें दिसता?